सकाळची फ्रांसाक चपाती केलेली न्हू, चपाती च्या केलेली, हाफूच दूध असले, हाफ पेशवी ते दूध केले, सुनंदाक दिले, हांव इल्ले बेश्टे पिल्लेले. फ्रांसिसाक म्हणले तू चावूच पिवन वतात आनी चपाती खाके की दूध ना. सो हांवें हें ऑर्डर केले सगळे म्हाजे ग्रॉसरी आयटम स्विगी इंस्टामार्ट. हे स्विगी इंस्टामार्ट म्हाका बरें पडटा जेन्ना कोण नासता पळय, म्हणजे एमर्जन्सी कितें जाय, जेवणाचे ग्रॉसरी आयटम जावं कितें अशें मेन कितें जाय न्हू तें सोमतें ऑर्डर करता. आनी आयज न्हू स्विगी इंस्टामार्टाचेर न्हू ऑफर चल्लेले, तर म्हाका कितें कितें जाय तें घेतलें सोमतें आनी दूदय ऑर्डर केलेलें. हांव इल्लीशी च्या वता परत करून पिता, म्हणजे न्हावन येयला न्हू मातशें पिता. चपाती आनी हांवें पीनट बटर खाल्लेलो ऑलरेडी. हे तर तुमकां दाखयना, हे तर म्हाजे हे तर दाखयना, हे नॉर्मल तुमकां जे प्रायजान गावला पळय तेच प्रायजान गावला म्हाका. पूण हे पीनट हांवें परत ऑर्डर केलेले, पीनटाचेरूय म्हाका डिस्कावंट गावला. सो हे 295 पूण हे म्हाका पडला 275. हे सवाय गावला. प्लस तुमकां दाखयता ऑफराचे कितें कितें असले तेच मातशें दाखयता. सो म्हाका हे फ्रांसाचो यूज करता बॉडी वॉश. कॉस्ट आहा हेजे 550, पूण हे म्हाका पडला अरावंड 550चे म्हाका पडला आज कितले 375 कितें. पण इतले डिस्कावंट आसले बेस्ट तेवूय समजेच ऑर्डर करून घेतले. आनी बाकीचे बारीक सारीक जे ऑफराचे कितें कितें असले ते बासमती रायस कसलो बेश्ट घेतलेलो हांवें, खबर ना. सो ऑफर असले म्हणून घेतले. हे कितें हेजे प्रायस 225, पण होय अशें 180 काय अशें कितें तर आहा, याद ना हेजें म्हाका. सो मटराची ऑफर असले बाय 1 get 1 फ्री, म्हणजे हितून होता 500 ग्राम प्लस 500 ग्राम फ्री. तेजी म्हणजे प्रायस कमी आहा, अरावंड प्रायस आहा जी 225, पूण ही म्हाका पडला अशेंच 170 काय कितें तर. आनी हितून आहा बारीक बारीक कितें कितें. आनी मसूर दाळूय बेश्टी घेतलेली हांवें ऑफर आसा म्हणून. सो हाजी म्हाका कॉस्ट आहा 187, पूण हिवूय म्हाका अशेंच कितें 130 काय 140 अशें कितें पडला ऑफर. सगळें सामान ऑफराचे, बिस्कीट कितें कितें आहा हितून. तेसून मेन तुमकां दाखयता बायचे, म्हणजे कितले सवाय गावला म्हाका. म्हणजे आयजूच ऑफर चाललेले म्हटल्यार बेश्टें कितें दुधा खातीर हांवें इंस्टामार्ट हें करतलेलें आनी बारीक सारीक कितें थोडें जाय आसलें सामान, पूण ऑफर आसलें म्हणून सगळेंच ऑर्डर करून सोडलें. सो मेन तुमकां कितें दाखयता हे बायच्या खातीर ऑर्डर केल्लें, म्हणजे पळयतालें हांव हे बायक लॉन्ड्री बॅग बेश्टे. हेजी कॉस्ट आसा एक्चुअली 1199. 1199 म्हाका जस्ट 300 गावला. क्वॉलिटी कशी आहा कितें काय खबर ना, पण म्हाका इतलें हें नासलें तें. म्हणजे कित्याक हाडला हांवें तुमकां तेवूय दाखयता. बायचे जे कपडे हांव स्टँडार लायता न्हू, माणे जावं कितें ते सुकले की डायरेक्ट काडटा चेराचेर दवरतात. ते म्हाका मागीर केन्ना टायम गावना फोल्ड करून दवरपाक, आनी ते मागीर बेश्टे डस्ट बीन लागोंक जायना न्हू. सो म्हणून ते कवर करपाक अशें पळय आतां सुकलेले आहा. सो ते हांव दुसरे कपडे जेन्ना हांव लायता पळय सुकत घालपाक ते काडटा आनी अशें चेराचेर उडयता. मागीर ते म्हाका म्हणजे अशें फोल्ड करून दवरपाक टायम गावता ना गावना न्हू. सो ते काडले, ते लॉन्ड्री बॅगान घालता, ते ओपन करून दाखयता तुमकां. सो हें थंड आसा म्हटल्यार बेश्टे धुवन घालले, थंडी चडूच आसत जाल्यार घेवतले म्हणून. सो धुवन दवरलेलो जाय तो, परत म्हटलं एकदम मशिनान काडया म्हणून घातला. आयज सकाळचेच घातला, वत येता ना येवं आनी वारान तर मातसो सुकतलो. लायट गेला तरी पण हांव तुमकां मागीर दाखयता नाल्यार. सो लायटूय येयली आनी हांवें ते बास्केट लॉन्ड्री बॅग इन्स्टॉल केलें. म्हणजे अशें फोल्डेबल आसता, ते ओपन केलें दवरलें आनी ताका विथ लीड आसा, म्हणजे डस्टबीन बसूंक जायना न्हू बायका. हे कितें म्हाका लॉन्ड्री बॅगूय जातलें, नाजाल्यार अशें टॉयज दवरपाचें आसता ते. पण हांव हितून हेंच दवरतलें, म्हणजे कपडे दवरतलें. बरें आहा पळय, सायजे वायज बरें आहा आनी ओके कपडे दवरपाक बायचे नॉर्मल अशें पॅक आहा विथ लीड. क्वॉलिटी पळय, क्वॉलिटी म्हणजे बरें आहा. सो अशें दवरपाकूय गावता तशें. हे पळय आमचे आतां हे टेबल आहा न्हू, टेबलाच्या सायजीचे म्हणजे अशें अरावंड ह्या सायजीचे आहा ते. अजून म्हाका आनी एक ऑप्शन आसलें, पूण ते कितले अरावंड तेवूय 300 आसले प्रायस तेजे आफ्टर डिस्कावंट. पूण ते कितें 899 कितें आसले, पूण ते फूल ब्लू कशें आसले आनी तेजे अशें प्रिंट आसले अशें लॉन्ड्री कपड्यांचे अशें दाखयलेले, बेडरूमान बीन दवरतले न्हू. सो म्हाका हे आवडले. आनी एक 2-3 ऑप्शन, 2 आनी असले 300चे 2 असले, आनी एक असले ते 500 काय 50 कितें असले, ते मातशे वुडनाचे कशें दिसता. सो ते घेवन हे म्हणजे टेम्पररी घेवया. हे आतां दवरता तितून कपडे काडून डायरेक्ट काडले अशें उडयले हितून, मागीर जाय जाल्यार फोल्ड करूंक गावता तशें. बाय आतां मातशें न्हिदलां. सो ताका कितें जालें, आज तें म्हणजे वॅक्सीन केलेलें 3rd डे न्हू. आज म्हणजे बरें आसलें तें, म्हणजे काल खुबूच किरकिर करतालें तें. आतां मातशें ताका जॅम लागला म्हणून ताका फीट बी उठलेले, रडत असले, फीट केले आनी न्हिदेले का. पयर ताका फर्स्ट दिसा मारलेलें पळय इंजेक्शन, ते दिसा ते इतलें हें ना, मातशें रडलेलें, मागीर ओके आसा दुखतालें न्हू. सो काल 2nd डे म्हणजे काल ते चडूच किरकिर करताले. म्हणजे
एक पाय त्याचा तो म्हणजे तो इंजेक्शन दिला तोच दुखतालो सांग एकूच पायचं किक मारता पळय तसो दुसरो पाय हालयतालो आनी एक हालोवंक गावनासलो न्हू सो तो मातसो हाललो जाल्यार रडटाले हांव ताका काल जोर बीन आसलो फूल डे म्हणजे मातशें सिरप घालताले पळय पॅरासिटामॉल तेन्ना मातशें ओके जातालें मागीर मातशें जोर येत आसलो एका सो आमी एवरी 6 hours ताका घालताले काल हांवें ताका 10:30 घातलेलें आनी ताका 4:30 घालपाचें आसलें सो तेन्ना म्हटल्यार समज फिवर आसत जाल्यारूच घालतालें नाल्यार घालचें ना म्हणून कित्याक थर्ड डे पडटा न्हू मागीर सकाळचें ताका इतलें नासलें म्हणून हांवें घालूं ना तेन्ना हाका 5 सुमार उठलें पळयलें ताका फिवर इतलो ना म्हणून अशें आंग बीन अशें गरम नासलें सो फीड केलें आनी ताका परत न्हिदयलें हांवें आनी जेन्ना म्हणजे 8:30 उठलें तेन्ना बेश्टें पिव करपाक लागलें किरी करपाक लागलें हांव समजल्यार टॉयलेट बीन जाता म्हणून बीन सो हे बीन पॅम्पर घातलें एका आयजूय पॅम्परूच घातलें ताका सकाळचें मागीर न्हावन जालें की आयज ताका मागीर हांव नॉर्मल घालतलें म्हजें कॉटनाचें सकाळचें 8:30 हांवें ताका हें केलें चेंज बीन केलें आनी पळयता ताका मातशें गरम जालें मे बी ते जोरानूच किरी करतालें मागीर ताका हांवें 9 o'clock पॅरासिटामॉल सिरप घातलें मागीर ताका सगळें चेंज बीन पॅम्पर बीन तेजें चेंज करून घातलें दुसरें फीड केलें आनी न्हिदयलेलें सो आतां उठलेलें तें परत हें केलें आनी परत आतां सद्दां न्हिदलां सो कालच्यान मातशें ओके आहा आनी ताका न्हू काल तेणें बरें टॉयलेट केली आनी पळय तेणें टॉयलेट करून नासलें सो म्हाका न्हू हेणें एक दिप्ती गांवकरांनी म्हाका कमेंट्स केल्ले एक 22 शेपाचें उदक ताका घाल म्हणून करून म्हाका 22 शेपाची दिदी आई बीन म्हणटाली आनी इवन हे ग्रॅप वॉटर सो दिप्ती गांवकरांनी म्हाका कमेंट केले सजेशन केल्लें सो ताका हे घाल म्हणून सो हांवें बी हाडलां दिप्ती गांवकार बाय थँक्यू फॉर दीस म्हणजे तुमी कमेंट्स करता की आतां कितें जाता सगळ्यांना सांगतात म्हाका एक्चुली आनी मेन थिंग हांव तुमचे कमेंट्स पळयता की तुमचे सजेशन आसता खूब जाणांचे अशें कर तशें कर सो म्हाका तें खूब हेल्प जाता सो आनी सगळ्यांना म्हाका सांगता रिलेटिव्स फ्रेंड्स बीन सगळे आसता तेमची घरची बीन स्टार्टींग 3 महिने कितें अजून बायक 3 महिने जाना म्हणजे स्टार्टींग कितें सगळ्यांना म्हाका सांगताले आनी आई दिदी बीन आसताले न्हू हांगा सो धाकटे आसले सो सामके धाकटे आसताले तेन्ना ताका फीड करताले न्हेकर बीन काडूंक मेळनासलें सो वॉमिटींग करताले परत आनी अशें हें जातालें एका जायनासलें सो म्हाका ताका भंय दिसतालें हँडल करपाक तेन्ना आई दिदी आसता ताका परते कर हें कर तें कर करतालें आतां मातशें ओके आहा आतां हांव एकटेंच आसता न्हू सो म्हाका तुमचे कमेंट्स मातशें खूब बरें जाता सो आनी हेल्प जाता म्हाका खुबशें कितें एकटें आसतना कांय कळना न्हू कशें कितें करपाचें कितें घालपाचें कशें कितें करपाचें आनी आतां हांव न्यू मॉम सो थँक्यू सो मच तुमी म्हाका खूब जाणां कमेंट्स करता बाय कशें कर तशें कर आनी ताका खूब ब्लेसिंग दिता तुमी त्या खातीर थँक्यू आनी एक मेन सांगपाचें म्हणजे न्हू जो आदीचो व्हिडिओ केल्लो पळय तुमी पयला आसतलो ताका हें गावलें तें ट्रॉफी बीन गावलें सो तो इतलो खूश आहा ना तुमचे सगळ्यांचे कमेंट्स पळोवन सगळ्यांचे कमेंट्स वाचता तो म्हणजे स्पेशल त्या व्हिडिओचे आनी ह्या व्हिडिओन खूब जाणांनी अशें न्यू व्ह्युअर्स आहा आमचे तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हणजे न्यू नांवां म्हाका खूब वाचपाक गावली हेका ह्या व्हिडिओन सो म्हणजे आदीच्या व्हिडिओन खूब जाणांनी ताका कॉंग्रेच्युलेशन केला प्लस बायकूय ब्लेसिंग दिला ताकाय बरें हें केलां सो तो इतलो हॅप्पी आहा म्हाका म्हणटालो नेक्स्ट टायम हांव पण व्हिडिओन येतालो पळय फोनार सांगतालो म्हणजे केन्ना लागता तेन्ना केन्ना रातचो व्लॉग करना एंड जाता बीन तशें आसता न्हू सो आपूण नेक्स्ट टायम तुज्या व्लॉगान येतालो पळय तेन्ना म्हाका सगळ्यांक थँक्यू म्हणून हांवें बरें केन्ना येता तेन्ना तूं सगळ्यांक थँक्यू म्हणून म्हटलें आनी हांव तुमचे म्हणजे कमेंट्स वाचता पळय तांचे लोगो बीन आसता न्हू सो म्हाका इतलेंच तुमचे पार्ट जाला न्हू सो लोगो पयल्यान म्हणजे कमेंट्स वाचच्या पयलीं जर नांवां बीन वाचता पळय तेन्नाच म्हाका तुमचे कळटा कोणाचे पॉझिटिव्ह कमेंट्स आसता कोणाचे नॅगेटिव्ह कमेंट आसता म्हणजे एक नांवां वाचता पळय कोणाचे सजेशन कमेंट आसता कितें सांगता अशें आसता नांवां वयल्यानूच हांव तुमकां आतां वळखता खूब जाणां सो स्टार्टींगसून म्हणजे खूब जाणां अशें कमेंट करताले म्हाका थोडेच एक आसता एक 2% आसता 100 पेक्षा 2% आसता जे नॅगेटिव्ह कमेंट्स करता सो तांचें नांव वाचलें की म्हाका पयलींच करता बाबा तांचे टॉन्ट कमेंट्स आनी नॅगेटिव्ह कमेंट आसतले सो हांव अवॉयड करता पूण खूब जाणां अशें आसता की म्हाका कळटा बाबा बरेच कमेंट आसतले म्हणून सो त्या खातीर आनी म्हाका आतां ह्या दिसांनी हॅप्पी रावपाक जाय न्हू अशें आसता की म्हाका सगळ्यांना म्हणटलें आतां ह्या दिसांनी तूं स्ट्रेस घेवं नाका काय टेन्शन घेवं नाका बायक तूं फीड करता न्हू कसलेंच कितें टेन्शन घेवं नाका पूण बारीक सारीक टेन्शन आसतात न्हू सो तुमचे सगळ्यांचे हांव कमेंट्स वाचता न्हू एक मोटिवेशनल आसता एक बरें हें आसता बरें आसता तुमचे कमेंट पॉझिटिव्ह वायब्स दिता आनी म्हाका एक बरें दिसता तुमचे कमेंट वाचून टेक केअर बायचे काळजी घे बाय कशें आहा तूं कशें आहा हें कर तें कर अशें आसता तशें आसता सो बरे कमेंट्स आसता न्हू सो म्हाका आनी मातशें बरें आसता तुमचे कमेंट्स वाचून सो थँक्यू सो मच आं सगळ्या खातीर चलो आतां बाय सद्या न्हिदला न्हू हांव म्हाजें काम करून घेता मागीर फ्रांसीसूय येतलो
चलो फ्रांसीस इतलेच न्हू वयतलो म्हणटालो. सो बाय खातीर वचना ना 2-3 दीस जाले म्हणटालो. म्हणजे हेज्या खातीर मोबायल दितलो म्हणटालो. सो गाडी नासलेली आनी बायूय एकटे असले न्हू. म्हणजे हांव एकटे असलें आनी बाय असलें न्हू. बायक इंजेक्शन बाय कितें करतालें फाल्यां करून हांवें म्हटलें आज वस्तू बाय ओके आज तेका अशें पांय बीन इतलो पेन जायनासलो. नाल्यार कितें मातसो हालतालें रडटालें. सो आज ओके आहा म्हटलें तें तूं आज वचूंक शकता. सो तूं आज वच पळोवया मोबायलाचेर कितें जालां. डिस्प्ले गेला की आनी कितें प्रॉब्लम जाला आसतलो तो. सो आय होप मोबायल मातसो बरो आसल्या पुरो म्हणजे रोखडो जाला पुरो हितून व्हडलें कांय नासल्या पुरो. कित्याक तितून म्हाजो न्हू सगळो डाटा आहा सगळें फूल म्हणजे मेमोरीज आहा तितून म्हाजे. सगळे व्हिडिओ आमी खंय खंय टुराक गेली आनी स्पेशली हांवें 2-3 थोडे न्हू चड न्हू अशें थोडेच कितें व्हिडिओ फोटोज बीन घाल्लेले. जेन्ना बाय हॉस्पिटलान आसलें न्हू हांव 10 दीस हॉस्पिटलान उरलेलें. सो बायक मातशें कितें इन्फेक्शन गावलेलें न्हू डिलिव्हरीच्या टायमार. लेट डिलिव्हरी जाता तेन्ना अशें भुरग्यांक मातशें इन्फेक्शन गावता उदक कमी जाता. सो अशें सो त्या हांव 10 दीस उरलें हॉस्पिटलान. सो त्या टायमार हांव कितें केन्ना मोबायल आसतना व्हिडिओ करतालें फोटो घेतालें मातशें. सो ते म्हाका धाकटें आसतलें न्हू तेन्ना पयलीं म्हणजे सारकें बॉर्न बेबी न्हू. सो ते बीन म्हाका फोटो दवरपाक जाय आसले. ते म्हाका डिलीट जावपाचें नासलें म्हणून सांगलें फ्रेंड्साक फोन सारको करून घे म्हाका ते व्हिडिओ फोटो जाय म्हणून बायचे. आयज न्हू बायक 2 दिसांनी आयज 3rd डे न्हू वॅक्सीन केलें. सो आज म्हणलें न्हाणोया बरें दिसतलें बाय. सो आतां बायक न्हाणयला आनी बाय आतां न्हिदला मातशें. आनी अबे बायचे सगळे हांगाच दवरला ते काडूंक हांगाच तेका सद्या तेल बीन हांगाच काडटा. आनी फ्रांसूस येयला अबे. गुड आफ्टरनून. दनपारां आनी विसरता. सो फ्रांसीस गेलो न्हू मोबायलाचेर कितें अपडेट. अरे मोबायल अपडेट बरो अपडेट आसा. मोबायल गेल्लो सर्वीस. मोबायल अपडेट कितें जाला न्हू हाडला हें रिटर्न पे जावना कितें जालें. तेका डिस्प्ले घालपाक 25,500 खंय. ओके पूण हांवें सांगला ओके घाल नो प्रॉब्लेम. पूण तो म्हाका कितें म्हणूंक लागलो सर तुमचे डेटा बॅकअप आहा डेटा डिलीट जावंक शकता म्हणून डेटाची गॅरंटी ना. हांवें सांगलें सपोज डेटा वयता जाल्यार हांव डिस्प्ले घालून कितें करूं काय विचारला हांवें तेका. म्हाका डेटा इम्पॉर्टंट आहा. हांव 25,000 तुका पे करता ते प्रॉब्लेम ना पूण म्हाका डेटा सेव जावंक जाय. मागीर तो म्हणूंक लागलो ना सर आमी डायग्नोज करता तेन्ना तुजी डेटा रिस्कूय आसतलो डेटा गेल्यार वयतलो. म्हणल्यार डेटा वयता जाल्यार हांव रिपेर करचें ना. आतां डेटाय वयता मागीर 25,000 घालूं फायदो कितें. ऑलरेडी मोबायल घेतलेले आसा न्हू मागीर तो काय यूज ना जाता. आतां हांव पळयता आतां बेळगांव एकटो कोण आसा म्हणटा एकटो फ्रेंडाक विचारलेलो तो कितें म्हणटा तो तुका डेटा सपोज मोबायल सपोज ऑन आहा डेटा काडून दितलो. सपोज म्हाका डेटा काडूंक मेळ्ळा न्हू मोबायलाची गरज ना म्हाका अशें. त्या खातीर आतां बेस्ट 25,000 पे करून डेटाच ना जाल्यार हो डिवायस घेवन कितें फायदो. आतां मोबायल आसात न्हू मोबायल आतां घेतलेले आसा. डेटा मेन डेटाक लागून हांव तेका सांगलेलें पूण जायना. सो गाडयेचेर परत बेळगांव ट्रीप. आनी गाडयेचेर कितें निशान ते कसले इशा ते इशा खंय इशा मॉलाचेर निशा मॉल केले. इशा मॉल कित्याक करता जाणा आमच्या फूल शॉपिंग थंयसूनच जाल्लो एक्चुअली. लग्नाचे खंयचे ते सांग मरे थंयचेच जाले शॉपिंग म्हणटा. लग्नाचे फूल शॉपिंग आहा पळय आमचे फूल फॅमिली शॉपिंग थंयसूनच केल्ले आमी. मागीर थोड्यो साड्यो घेतलेल्यो बेस्ट आसता डिझायनर पीस बरे आसता. आनी गाडयेचे आनी एक अपडेट गाडी आमची रिपेर करपाक दिल्ले सर्विसींग. गाडयेचे बिल जाला 37,000 37,600 बिल जाला. मातशें डॅमेज जालें आमची ती दिवपाक एक दारचे पडलेलो ते केला मागीर कितें कितें करून जाला बिल सगळें करून हाडला. 4-5 दीस गाडी सर्वीस सेंटरांत घाला. ते वयल्यान गाडी उरले की आनी लॉस न्हू भाडें मागीर उरता ते तसो लॉस सगळें जालें. पूण जाला ओके नो प्रॉब्लेम. काम स्टॉप जावंक ना काम कंटिन्यू जावंक जाय. आतां येयला ब्लॉग अपलोड करता. शंकर येयला दोगां येयला वांगडाच ना फ्रांसीस पयलेलो तो आपूण हें करता ब्लॉग फायनल करता. आनी गाडी आमची येयल्या गाडी पळय फायनली न्यू इयर्सान सगळें हें केलें आसता फूल क्लीन केला वॉशिंग सेंटरान बीन हाडून सगळें अपडेट मारला. आनी म्हाजो सुकलो काय मातशें वत येता सुकतलो रोखडो. एक्चुली हे दाट आहा पूण रोखडें सुकता खबर ना अशें चादरे सुद्दां सुकना पूण हे रोखडें सुकता. चलो आतां बाय बीन न्हिदलो ना आमी जेवणाचें पळयता आतां जेवण घेता आमी सगळें जाणां. सो आतां च्या पिता फ्रांसिसाचें न्हू आनी शंकराचें तांकां हांव हें करून दिता सगळे मसाले बीन घालून
तुळशीचे पानं आहे ते सगळे आले बीन घालून उदक बळ करून दिता. शंकराक मातशी थंडी जाल्ली न्हू त्या ती. सो फ्रांसाकूय दिता. फ्रांसीस सांजचो काय पिना, कॉफी पिना, चावय पिना, उदक पिता केन्ना लस्सी पिवन येयला बरे. केन्ना रे हांगा गेल्लो न्हू कॅफे बसली. हां हे पळय फ्रांसान ही माझी चाव हा. हांगा फ्रांसान कॅफे बसलेसून समोसा हाडला. सो तो फ्रेंडाच्या वांगडा खंय तो गेल्लो मातसो. सो येता आसतना लस्सी पण येयला तूं बरें आहा मरे. तर कॅफे बसलेतली. कॅफे बसलेन खंय लस्सी बरी गावता. लास्ट टायम कित्याक घेतलेली तुका जाल्यार तू चाव पिता म्हणून हाडून म्हाका नाका. चाव पिता आनी थंड नाकाय म्हाका. थंड पिवूंक शकना न्ही. हांव च्या पिता. कॅफे बसलेसून समोसासून म्हाका याद येयली. लास्ट टायम म्हणजे हांव प्रेग्नंट आसलें पळय तेन्ना म्हाका कॅफे बसलेतले समोसा खावपाक रूच सोदताले आनी हांव थंयचे धाडटालें. आनी प्राप्ती भेंडेकर एक आमचो व्हिवर आहा न्ही ती स्पेशल वास्कोसून आमकां मेळपाक येयल्ली न्हू. आमच्या ऑफिसान येयल्ली थंय ते कॅफे बसले आहा न्हू. सो थंयसरूच म्हाका सामोसाय घेवन येयले न्हू. म्हणून हांव तुका हें आवडटा न्हू म्हणून स्पेशल तुका हाडला म्हणून सगळें याद येयली कॅफे बसलेची. लास्ट टायम हांव खूब खातालें प्रेग्नन्सीच्या. मागीर आतां बाय जाल्यार एकदांच कितें खाल्लं आसतलें जाल्यार सामोसा खावूच ना आमी. कॅफे बसलेले खावन आसले पण आनीक दुसरे खाल्लेले. सो आतां हाडला खूब दिसांनी बाय जावन. बाय यो सामोसा खंया. आनी बाय आमचें न्हिदलां तेका न्हू 9 सकाळचे पॅरासिटामॉल घातलेले जोर आयिल्लो म्हणून. आनी मागीर म्हटलें 3 घालतले म्हणून पण 3 तेका जोर नासलो. पण आतां मातशें क्यू क्यू करता तें फीड करून न्हिदला. हे पळय तेजे हांगात हाडून दवरलेले घालतले म्हणून सिरप. पण न्हिदेन कशें घालतले. सो न्हांवन तें न्हू न्हिदोकूच ना अशें न्हांवन तें बरें न्हिदतालें. सो आतां मातशें फीड करून कू कू करून न्हिदला खबर ना. हांव चिंतलें आतां गरम जाला आंग म्हणून तेका घालतलें म्हणून पण कांय फायदो ना. न्हिदलें तें. यो रे समोसा खावया. चल हांव खाता समोसा म्हजे फेवरेट. उदय हाडलेले गरम आसलें पण बाय उदय रडटालें म्हणून खावन नासलें आनी चावूय करिनासलें. सो आतां खाता. आनी तुज्या खातीर कॅचअप हाडलेलें मरे. हांवें उदय स्विगीसूनच ऑर्डर केल्लें. हेवूय म्हाका डिस्कावंटेटूनच गावला. डिस्कावंट प्रायस